नमस्कार हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। लोकसभा वेंचणुकेचे मेंगलोरा गोंयांत इतिहासीक मतदान जालें। मतदान बंद जालें तेन्ना गोंयच्या दोनूय लोकसभा सुवातींचेर 70.5% परस चड मतदान जालें। उत्तर गोंयच्या साकील मतदारसंघात सगळ्यांत चड जाल्यार पणजी आनी सांताक्रूज मतदारसंघांनी सगळ्या परस कमी मतदान जालें। तशेंच दक्षिण गोंयांत काणकोणा मतदारसंघात सगळ्यांत चड जाल्यार वास्को मतदारसंघात सगळ्यान उणें मतदान नोंद जाला। पुराय गोंयची सांजे मतदान नेट दवरलो आनी 5 मेरेन मतदान 70% वयर उपले। Our Indian democracy is now considered as the largest. And after 1977 election, the entire world accepted India as the mother of democracy. So the crux of democracy depends on the supremacy of people. People are supreme. So as far as people are concerned, this is their day. They will decide their fate and our country's fate. And I'm very happy to see that peacefully the Goan people, their civic conscious and their approach to democracy and even to opposition, ruling party, opposition party, whatever may be, a cordial relation is existing in Goa. And I am very happy that I have also shifted my vote from Kerala to here. Das Assembly is a parliament. Sure that the verdict of the people of India, everybody is thinking to become India as the Vishwa Guru. Before the arrival of Portuguese people and British people, we were the Vishwa Guru. 29% of the world trade was controlled by our country. We want to go back to that aspect, and now we are the 5th economy in the world, or even certain people are saying 4th economy. And our present setup is declared that within 2 years we will be the 3rd economy. So we are progressing. Of course, democracy, different views are there. In a democracy, that right to differ is the basic right of a citizen. So people are thinking in their own line and casting their vote. And I am requesting all their people of Goa to take this opportunity, please not to miss the chance, and in large numbers they can go to the this centers of election and cast their votes, and in that way we can strengthen our democracy. That's my message. I personally think you all need to go for vote. So you can see the weather conditions are also very fine, and with this atmosphere, even the arrangements are so nice. I again request all the people to come and cast their vote. We are all voting for our nation. As a proud citizen of this country, I vote. So I request you all to vote for the nation. Thank you. पहले 2 घंटे में बहुत कम देखा गया, 13% ही वोटिंग हुआ। आगे 13% वोटिंग है, धीरे धीरे बढ़ रहा है और डेफिनेटली हम लोग अपने टारगेट तक पहुंचेंगे। हमने लोगों से काफ़ी रिक्वेस्ट करी है, लोग समझते हैं अपने वोट की वैल्यू, और इवन गोवा के सभी सिटीजन्स दे मोर अवेयर अबाउट देयर ड्यूटी। सो आई हैव ए फर्म बिलीव दैट वी विल डेफिनेटली टच आवर टारगेट। This is not a target of me, this is a target by the people. Goa goes to polls today. It's our fundamental right, and I urge every fellow citizen to come out in large numbers to vote for Bharatiya Janata Party. As we know, Bharatiya Janata Party stands for progress and development, and I'm sure everyone is going to come out in large numbers to exercise their democratic right. हय वोटिंग केला। म्हाका दिसता प्रत्येक एक नागरिकाची जबाबदारी आसा, मोठी जबाबदारी ही वचून सगळ्यांनी वोट करचें, आनी त्या भावनेन आज सकाळ फुडें येवन आमी वोटिंग केलें। म्हणजे हांव, म्हजी बायल आनी म्हजी चली। आतां आईकूय हाडटलो थोड्या वेळान। फॅसिलिटीज कशें आसा सर? बरें आसा, म्हाका कांय प्रॉब्लम दिसलें ना।
थोडेशे मातशे सिनियर सिटीजन जाचे म्हणजे ते गार्डाक खबर नाशिल्लें पूण तांच्यांनी रोखडे व्हरून सिनियर सिटीजनांक प्रायोरिटी दिवन मतदान करूंक लायलें. अपील काय करतो? अपील फक्त करता की म्हाका दिसता प्रत्येक नागरिकाची जबाबदारी आसा, सगळ्यांनी जाणट्यांनी तरणाट्यांनी येवन आज गरज आसा अशा सरकाराची जो भारताचो विकास पळयता. म्हणजे आज एक अशें आसा की भारत हें म्हणजे एक मेजर पॉवर हावस जातलें. ताका लागून जो आमकां लिडर जाय तो असो आसपाक जाय जो कंप्लीट भारताचेर फोकस करून तांचे 140 कोटी पॉप्युलेशनाचेर फोकस करून तांचे लिव्हिंग कंडिशन, तांचे राहणें आनी तांकां फॅसिलिटीज दिवपाक हाजेर फोकस आसपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी आमी आतां ऑलमोस्ट 5वी इकॉनॉमी जाले जगान, ही आतां 3री जावपाच्या मार्गार आसा. म्हणून खूब काम करपाची गरज आसा. असो वर्कर जाय, असो लिडर जाय जो 24/7 काम करता. वोटिंग रायट म्हणजे आमच्या संविधानान एक आमकां हक दिला की जसो सरकार तुमकां जाय, जशे तुमचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जाय ते तुमच्यान वायजली चिंतून आमकां कोण बरो रिप्रेझेंटेशन करतलो, आमचे जे इश्यूज आसा ते कोण व्हरतलो, कोण आवाज उखलतलो, हो एक चान्स आमच्या संविधानान आमकां दिला. आनी म्हाका दिसता सगळ्यांनी भायर येवन वोट करपाक जाय. कित्याक घरानूच बसून सरकाराक क्रिटिसायज केल्ले सारकें न्ही. जेन्ना तूं तुजो हक संविधाना प्रमाणे वोटिंग डे दीस तुजो रायट एक्झिक्यूट करता, वोट करता, तेन्ना तुका एक हक आसता, हय म्हज्यान हें करूंक जाता, हें सरकार करता तें रायट, हें सरकार करता तें रॉंग, हें तुका एक अधिकार दिल्लो आसा. सो आनी सपोज तुमकां कोण बरो लागना जाल्यार दुसरें ऑप्शन दिल्लें आसा. सो हो सगळ्या लोकांक हांव अपील करता, आयज याद बडे संख्येन याद आनी आपणाचो वोट मारात. तुमकां कितें दिसता कितली पर्संटेज वोटींग जातली? बिकॉज नॉर्मल लोकसभेक वोटींग जायना असं तुम्ही लोकांकडे फिरल्या वोटींग कशी जातली वॉट यू थिंक? म्हाका दिसता देर वील बी अ हाय पर्संटेज ऑफ वोट बिकॉज लोकांक खूब हुस्को जाल्लो आसा. सो म्हाका दिसता इट वील क्रॉस 70% फॉर शुअर. नाल्यार सदां लोकसभाक मातसो लो आसा, बट दिस टायम देर वील बी मच मोर. वी आर होपिंग इट वील टच 80%. That will be a larger participation of the people in the democratic exercise. Captain, what is the reason? Because voting चड जावपाक पळय खुबशे इश्यूज आसा. दिस टायम इन गोवा देर इज सो मच एक हें जाल्लो आसा. दिस इज द लास्ट चान्स फॉर अस टू सेव गोवा. जशे इश्यूज आसा, जशे सगळे गोंयभर लोक ट्राय करता गोंया सेव करपाक, आमचें पर्यावरण जावं आमचें अनएम्प्लॉयमेंट, खुबशे इश्यूज आसा. म्हाका दिसता लोक सगळे भायर येतले आयज. Captain, till yesterday campaigning was being done. You have moved around all of the constituencies. Today, the actual voting day, initial turnout, number of voters moving out. How do you feel today after you casted your vote? Yesterday we did not campaign. Day before, म्हाका दिसता around 1:30 though we had time till 5 o'clock, but at around 1 o'clock we were told by the party leadership, please stop campaigning. You know, and Carl, sadly, we felt very sad that in certain parts, I know in my constituency, New Wade, money was distributed with police escort. I will put a charge on the police and the election commission. सगळे कोण police involved आशिल्ले तांचे पासून म्हजे कडेन proof आसा. I will expose these people. This is murder of democracy. This is why election commission ते निंबू पाणी आणि कितें दिवचे सुद्दां हांकां धरपाक जाय. This is abuse of the democratic process. This is not good. वेगळ्या दिसता यावेळेचे इलेक्शन यावेळीतून जो काही मतदारामध्ये उत्साह पेवला, काही उत्साह हेच्या खातीर आसा, ह्या देशाचो प्रायम मिनिस्टर परत मोदी जावंक जाय आनी ह्या खातीर आमकां वोटींग खंयच्याय हितून वोटींग करपाक जाय अशें हातूंत आनीक लोकां मतदारां उत्साह आसा. आणि म्हणूनच म्हटलं की यावेळी पर्सेंटेज सुद्धा वाढपाची, दर टर्मापेक्षा पर्सेंटेज वाढपाची शक्यता या डेफिनेटली आम्ही अबाव 70 लागीं जातले, अबाव 65. सो अंदाज ऐसा
भाऊ अजूनही पळोवपाक गेल्यार लोकांचो टर्नआउट जावंक ना 8:30 जालेली आसा अजूनही लोक दिश्टी पडना बुथाचो तुमचो बुथाचो थोडो येवन गेला आतां जस्ट सकाळी नाश्ता बिस्ता म्हळ्यार सर्व आतां 7 हे म्हाका दिसता मातशें ऑड जाता लोकांक 8 पासून सुरू करूंक जाय आनी एक वेळ आसा भरपूर अशें म्हणून येतले आतां जेन्ना मातशें 8 8:30 जालें की लोक लायन लागता जशें तुमी भितर गेल्यार तुमचें कितें आयडी कार्ड तुमी विसरले ना विसरना आयडी कार्ड हे कॅन्डिडेट कार्ड इज आयडी कार्ड गिवन बाय द गव्हर्मेंट आय थॉट दॅट इट विल बी इनफ परंतु आतां आता दितले तुम्ही या दिवूंकच जाय जशें रूल इज अ रूल एक्सेप्शन कोणाक ना ओके भाऊ तुम्ही सांगले की तुमचे वोटर या गोष्टी वाडटले कित्याक तुम्ही सांगले कॅल्क्युलेशन सुद्दां कितें खंयचे एरियन आनी कशें कितें तुमी म्हणटा संपूर्ण मतदारसंघ संपूर्ण 20 मतदारसंघ तो अशें म्हणटा की कांय तालुके जे आसा सध्या मातशे नेगेटीव जाले बीजेपी अशें म्हणटा तितून म्हणटा पेडणे तालुका मातसो बीजेपी हे फावट नेगेटीव वातावरण आसा अशें तुमकां बी अशें दिसता कितें हे इलेक्शन जें आसा हे केंद्राचें इलेक्शन आसा हे प्रायम मिनिस्टराक निवडून दिवपाचें इलेक्शन आसा हे लोकल इलेक्शन ना जेन्ना लोकप्रतिनिधी मेळटा तेन्ना सहजपणे जे काही आपल्या मनाक काही हांगसरले काही अडचणी आसा त्यो व्हांवून येतात ते कितें क्वेश्चन आनी हे न्ही ते लोक आपले घरांनी मांडटात आनी ताका लागून वातावरण तशें कांय ना लोकांक खबर आसा केंद्राचें इलेक्शन खंयचें लोकल इश्यू खंयचे आनी त्यामुळे लोक आमदार मेळ्ळे मंत्री मेळ्ळे खासदार मेळ्ळे आपले घरांनी मांडप हे ताचें हें आसा तांचें साहजिकच आसा तांचें काही हें ना त्यामुळे तांणी तें मांडलां म्हणून काही तरी नेगेटीव आसा अशें अर्थ जाय मागीर तुम्ही म्हणटा जे दुखावले लोक आसा ते तुमकां म्हणून वोट मारतले काय मोदीक म्हणून दुखावले आतां 100% सगळे कामां जाता अशीं ना आनीक म्हणून म्हणटा दुखावले जे आसा तांकां सीएमान मंत्र्यांनी सगळ्यांनी आश्वासन दिलें आसा सगळीं कामां बरोबर जाता अशीं ना सरकार आसा ती लोकांची कामां करपाक आसा आनी त्यामुळे जेन्ना जेन्ना स्पश्टीकरण मेळटा तेन्ना ते समाधानी जातात म्हाका खूब विचारता बाबा जे लोकल इश्यू आसा ते म्हाकाय विचारला हांवें म्हणलें की इश्यू जर म्हणजे न्ही तर तुमचो इश्यू बेगीन सोडोवपाक लागून हांव सीएमा कडेन जी ऑथॉरिटी आहा ताजे कडेन मदीं हांव वचून स्वता वचून तुमचे इश्यू सोडपाचो प्रयत्न करता मतदारांक वता आसतना सांगपाचें आसा की चला सगळे जाण आज ह्या लोकशाहीची जी आज फेस्टिवल आसा जी जात्रा आसा लोकशाहीची त्या जत्रेन आमी भारत मातेक वंदन करुया कशें वंदन करुया नमस्कार कसो करुया तर मतदान करून करुया कोणी न चुकता हे मतदान करचें हो संदेश म्हाका सगळ्यांक दिवपाचो आनी ऑफकोर्स जास्तीत जास्त मतदान म्हाका करचें ही पण इच्छा प्रकट करता यो इतले कॅम्पेनिंग केले रिस्पॉन्स कसो सध्या म्हाका दिसता तुमच्या वाटेन उत्कृश्ट आसा आतां पर्यंत जे सकाळ पासून जी लायन लागल्या सगळे कडेन ते सगळे सांगतात की मोठ्या प्रमाणाचेर हातावर शिक्का पडटलो मोठ्या प्रमाणाचेर रमाकांत खलप यांच्या सोबत मतदार रावतले आणि स्त्री पुरुष अत्यंत एका मोठ्या उमेदीन आमच्या भावाक बंधूक भाईक मतदान करतले अशा इर्शेन भायर सरतात हायकमांडाचे चडशे कोण लिडर्स पावोंक ना गोंयान ना आमी सगळे तुम्ही म्हणजे मतदार म्हणजेच हायकमांड आसा तिच्या सोबतीन आमी फुडें सरतात येणाऱ्या काळान गोंयचे चेहरो आनी म्हापशेचो चेहरो बदलतलो संपूर्णतया बदलपाचो प्रयत्न आसतलो आमचो आणि आजची हो जो विजय आसा ही विजयाची पुढच्या 1927 सालची जी इलेक्शन आसा त्या विजयाची ही सुरवात आसतली हो एक अशोभेद यत्न सुरू जातलो आज पासून अशी माझी अपेक्षा आसा आणि खरोखरच गोव्याचो संपूर्ण गोव्याचोच एक चेहरो कायापालट करपाचो निर्धार आमी व्यक्त केल्लो आसा आमी अनेक वेळा तुमकां सांगला की फुडल्या 5 वर्षांचो एक प्लॅन डेव्हलपमेंटल प्लॅन गोंयचो तसोच देशा संदर्भातलो तयार आसा तर त्याच्यावर आमी जास्त आनी विचार विनिमय करतले निर्णय जाल्यानंतर एक कन्सल्टेटिव्ह कमिटीची स्थापना करतले आणि दर 6 महिन्यांनी त्याचो आमी आढावो घेत पुढे सरतले चालू असलेल्या 2024 लोकसभेच्या 11व्या वेळार पिरायेन जाणटी आसून पर्यंत नागरिकांक चोलून आपणाची मतां घालपाच्या जाग्यार वेताळां दिसली मात्यार कोर वोत आनी तातूंतल्यान तातूंत जाणटी पिराय हाची पर्वा करी नासतना कितलोसोच जाणटो चोलूंक ओडचो नासलेलो लोक आपणाच्या गराब्याच्या वांगड्याच्या आदारान मतां घालूंक गेलोनी दिसली पंडवा कडेन हांव आतां हाफ एन आवरा पयलीं पावता हांगाच्यान वास्को हेंच सांगपाचें म्हाजो पंटू एज कितली मॅडम तुमची
82 कंप्लीट. 82 कंप्लीट. म्हजो रायट तो वोट करपाचो. सो कितें सांगूंक सोदता तुमी हेच्या इलेक्शनाक? इलेक्शनाक आनी कितें सांगतलो, जस्ट फॉर द इलेक्शन. आमकां कितें पळय जाय हें करपाक, आमचो रायट हें करपाक आयले आमी. या थँक्यू. તમે એજ છો? 80. और आप आज वोट मारा, कितना कैसा देखते हो आप? कैसा लग रहा है? कैसा केવું લાગે છે વોટ कैसा है? કરી તમને? अच्छा देश हमारा देश मान है. कशें जालें तुमगे वोटींग? जालें बरें, पूण आमकां मातशें रावचें पडलें. 2 वरां सुमार जालीं. इल्ली आमी णवांक सकाळीं. पूण तुमकां सिनियर सिटीजनाक कांय फॅसिलिटीज बीन स्पेशल लायन्स बीन कांय दिवना? ओके. लोकसभेच्या इलेसावान पयलीच फावटी मतां घालप्यांनी ती अभिमानान घाली. आपणाक विस्वास आसलेल्या पक्षाक मत घालून तरणाट्याची उदरगत करूंक आनी ताका स्वताचे पांयान उबी रावंक सरकारान आपणाचो अधिकार वापरच्या म्हत्वाचें तांणी भर दिलो. फुडल्या वर्सांनी उदरगत आनी विकास जातलो म्हूण एकदमूच परवासो आसलेल्या ह्या मतदारांनी नागरिकांनी आपणाची मतां घालून देशासवे आपणाचे कार्य पाडचें म्हूण तांणी विनंती केली. म्हाका वोट करून बरें दिसता आनी हांव अशें मागता की आनी यंगस्टर्स अशेंच एनकरेज जावन येवचे वोटिंगाक. आनी हांवें एक डेवलपींग कंट्रीक वोट केला आनी मागता की आनी मुखार फुडें डेवलप जावचें आनी हांवें जाका वोट केला तो दिल्ली वचून आनी आवाज वयर करतलो अशें मागता. आनी डेवलप जावपा जाय आनी जाता तितले मिनिस्टरांनी पळोवपा जाय आमी लोकांक तेंचे नीड्स बी एडिक्शन स्किल्स बी तांकां जॉब ऑपॉर्च्युनिटी स्पेशली चड दिवपा जाय इतलेंच मागता. आनी हें मागता की यंगस्टर्स बी येवपा जाय वोटिंगा लागून. कोण नायक आनी म्हाजी मम्मा एक्स सरपंच आनी त्या टायमार सगळ्या लोकांनी म्हाज्या मम्माक ट्रस्ट करून म्हाज्या मम्माक निवडून हाडलेलें आनी तिणें खूब डेवलपमेंट केल्लें. तशेंच ह्या फावटी हांव मोदीक ट्रस्ट करता आनी म्हाका खबर आसा मोदीन जितलें आतां डेवलपमेंट केल्या तो फुडें करत रावतलो. खूब बरें दिसता, एक्सायटेड आसलें हांव. पयलीं कन्फ्यूज आसलें कशें कितें करप तें, पूण बाकीच्या लोकांक पळोवन कळ्ळें कशें करप तें आनी एक्सायटेड आसलें. मंगळारा दीस पणजे कांपालार पिंक बुटान मॉक पोलिंगाच्या जाग्यार मोंगेलीच्या प्रतिनिधींनी भेट दिली. भारतांत लोकशायेचे व्हडलें फेस्त कशें जाता ते लोकसभेच्या चालू आसलेल्या इलेसावा वेळार पळोवंक तांणी गोंयांक भेट दिली. An international observer, I had this great chance of observing in Indian Lok Sabha elections, and today I'm here for the mock polling. And the mock polling was opened, and it go with all the political agents present at each polling station, and election officers were all there and having their own duties and assignments. I've been observing all of the process from the beginning, and the mock polling was another experience I haven't seen before in any other countries, and I've proved that Indian citizens have so many good organizations provided by the ECI and other election officers. Their vote, the right to cast their vote is ensured 100% because mock polling was also conducted by these election officers with each process handled very carefully, and I've got witness that the machine EVM or VVPAT is also working completely correct
showing that the votes of the citizens has been approved with a correct form, and in a way it sounds so I completely trusted with the system, the automatic system here. I also trust and believe with the elections officer will be supporting the votes to be ensured, the citizens' votes to be ensured, and the right to be fulfilled these days. Will you be visiting another centers too? We've been visiting 2 polling stations here today, and one was at the pink one, the pink that's to attract female voters, and the green one was at another polling station where we have witnessed mock trial as well, mock polling as well. So now we are going heading to the actual polling at 7 o'clock sharp, and we will be coming back again. And thank you, sir. मोता घालपाच्या बुटाचेर मोता घालतोच स्पोटाक इंडेलिबल तींत लायतात ते विशीं कांसावलेच्या मतदारांनी गोंबीत दुबाव उक्तायलो. मोता घालतोच स्पोटाक लायलोले तींत उदकान धुतोच ते गेले म्हूण थंयच्या मतदारांनी सांगले. हे विशीं चवकशी कोत्तोच कांसावलेच्या त्या मोता घालपाच्या जाग्यार तिताची नवी बाटली हाडली. I'm really shocked that the mark for the voter that is put on the finger has suddenly disappeared just because I poured a few drops of water after having a cup of tea. Now, if this is going to happen with all the other voters, how are we going to ensure that the voting is done on principles? Okay, anybody may wash the finger with soap and come back to vote. So, I think the voting should be stopped. Those in charge should come and check what's wrong and ensure that the ink that is used is the right ink, because I remember having voted all these years, all these times, so many times, and the mark wouldn't go even for a month. And I just voted and went for a cup of tea, poured a little water on my hands, and the mark is gone. Yeah. The polling booth number is 36. That is in Kasauli, St. Thomas High School. एका तेंपात सोबीत असलेल्या वाडेचे तोडे आता कचऱ्याचो जागो जाला. थंयसर सिवेजीचे उदक परत परत सोडटात देखून ह्या तोड्यान वास येता. थंय रावपी लोकांन हे अडचणीचेर उपाय घेवंक लागू जावपी अधिकाऱ्यांक उलो मारलो. On Tuesday, locals witnessed a disgusting odor lingering in the air at New Vaddame, Vasco, as the Vaddame lake was reeking with sewage water. The lake in contact with the raw sewage water has turned into green sludge with algae, garbage and sewage. The lake, which once contained a variety of fish, has now become dangerous for them to survive. In the past, this lake was also used for the auspicious Ganesh idol immersion. Concerned locals urged the authorities to take care of the lake and restore the lake by cleaning it immediately. ल्हान आसतना आमी एक टायमार हांगा गरोवपाक येताले, काडू काडटाले आमी खूब. बांदू करून फर्स्ट टायम अशें आतां इतलो वास मारता तो पयला हांगा. तेन्ना उदक बरें क्लीन आसलें. क्लीन आसलेलें. आनी कसले कसले नुस्तें मेळटाली तेन्ना? चडशीं काडूच काडटाले हांगा. काळुंदरां हय तसलें नुस्तें मेळटालें हांगा? खारें उदक येता भितर हितून? पावस पडलो की सगळें उदक दर्यान घालें. आतां गटर सोडला अशें दिसता तुका भितर? अशें दिसता वास मारता ते भाशेन गटर सोडलो कसो दिसता. गटराचें उदक सोडलां न्ही? सिवरेज उदक मिक्स आसा हितून. Sagun for Herald TV. पोयतोपाडाच्या सांताक्रूज सोसायटीन घडून हाडलेल्या कुतिनो फॅमिली इंटरविलेज फुटबॉल खेळाच्या टोर्नामेंटान कुडचोडेच्या गायडन एंजलाच्या रायन मिनेझिसान हॅट्रिक करून सांसे दे आरियल स्पोर्ट्स क्लबाक 5-0 गोलान जैत सोडले. ह्या जैता उदेशी गायडन एंजल ह्या टोर्नामेंटाच्या सेमीफायनलाक पावला. हो खेळ सोमारा दीस कुंकोडे इस्कॉलाच्या मैदानात जालो. आयवो कोस्ता आनी एरन फेर्नांडिसान गायडन एंजला खातीर गोल मारले. रायन मिनेझिसाक मॅन ऑफ द मॅच पुरवटलो.
आयच्या खबरापत्रान इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.